बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 4 तारीख, संध्याकाळसो 31वो हप्तो, दीस शुक्रार. आज आम्ही भाग्यवंत फ्रांसिस एम्बोइस, एक कर्मेलित माद्र, हिचो उडास आम्ही काडटा. 1427 इस्वेंत जल्मली ती नोव्हेंबरच्या 4 तारखेर 1485 इस्वेंत फ्रांसांत अंतरता. आयचो दीस नॅशनल आयुर्वेद डे तशेंच वर्ल्ड सुनामी अवेअरनेस डे म्हणून नमयारला. त्या सांगता इंटरनॅशनल डे अगेन्स्ट व्हायलन्स अँड बुलिंग एट स्कूल इन्क्लुडिंग सायबर बुलिंग अशें नमयार. तर आता आयच्या नियाळा खातीर आयचें पयलें वाचप आमी आयकप. सा पावलून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 15 वळी 14 20 आनी 1 पर्यंत. भावा भयणीनो, तुमी बऱ्या मनाची मनशां आनी सर जणवायन बरल्ली देखून एकामेका बुधबाळ सांगूंक तुमकां थांगता म्हणून हांव खंडीत जाणा. तरी तुमकां कळीत आसल्ल्यो संगती नव्यान तुमच्या उडासाक यश करूंक ह्या पत्रांत थोड्या कडेन हांवें तुमकां धैर्यान बरयलां. जेजू क्रिस्ताचो सेवक जावन जुदेवनय आसलेल्या लोकां खातीर वावुरच्या विशेष देणें देवान म्हाका दिला. देखून ह्या परी बरोवंक हांवें इतलें धैर्य घेतलां. देवाची सुवार्ता परगट करचें म्हणजे मनियारपण म्हूण हांवें घेतलां. जुदेव न्हय आसली पवित्र आत्म्यान पवित्र जावन तांच्या देवाक मानता तसलें समर्पण जावच्याक याजाकी मनियारपणाक म्हाका नेमला. देखून देवाची सेवा केली म्हूण जेजू क्रिस्तांतय व्हडपण चिंतूंक म्हाका कारण आसा. म्हज्या उतरांनी आनी करण्यांनी कुणा आनी विजमताच्या बळान आनी पवित्रत्म्याच्या सक्तेन हेर जातीच्यांक देवाकाल जाणवयाच्या वाटेक हाडचे खातीर हांव क्रिस्ताचें हातेर जावन वावुरलां. एक शिवाय हेर कितेंच उलोवंक हांव धैर्य घेना. अशें जेरुसलेमांतवन इल्लिरीक गांवा पर्यंत भोंवून क्रिस्ताची सुवार्ता गाजोवचें म्हणजे काम हांवें संपयलां. जंय क्रिस्ताचें नांव येदोळी परगट जावंक ना थंय हांवें सुवार्ता पासारी जाय म्हणून म्हजी आशा. कित्याक हेरांनी घाल्ल्या बुनादीचेर बांदप उबारची आशा म्हजी न्ही. पवित्र पुस्तक म्हणटा, जांकां ताची खबर परगट जावंक ना तीं ताका पळयतलीं, तांचे विशेंत आयकनातलीं समजून घेतलीं. देवाचें उतर हें देवाचो ओडपकार. कार्मेल प्रेरण आयकोवच्या भावनांनी भयणीनो, येदोळस आयकल्लें वाचप आमी सा पावलून रोमाकारांक बरयल्लें. ह्या वचपांत सा पावल ताच्या मिसांवां विशेंत उल्लेख करता. कशें देवान ताका विंचलें आनी ह्या मिसावाचो पंतावान कसलो, कशें ताणें अखेरीक तें पावयलें मिसांव आनी ताची आशा कसली, ह्या विशेंत हें वाचप आमकां सविस्तार रितीन माहीत दिता. पयल्या सुवातेर थोडे विशय ह्या
वाचपांत आमी नियाळ केले तर पयल्यान पयलें सांव पावल म्हणटा, हांव जेजू क्रिस्ताचो सेवाक आनी देवानच म्हाका ताच्या मिसावा खातीर आपयलें, मनियारपणा खातीर आपयलें म्हणून. पयल्या सुवातेर मिसावो देवाचें काम, मनशाचें न्ही. मनशांक देव हातेर जावन उपयोग करता, पूण तें देवाचें काम. मनशान वचोन कितेंय केल्यार तें यशस्सेक पावना. आजकाल क्रिस्तांवांचेर एक अपवाद आसा, आमी मतांतर करता म्हणून. आमी कितलेंय मतांतर करूंक पुरो, पूण तें देवाचें काम न्हय तर तें पंथाक पावना. एका मनशाचें मन बदलूंक जावचें, मनशाक न्ही, देवाक मात्र. आनी तें देवाचेंच काम. पयल्या सुवातेर एका मनियारान, एका लायकान, एका देवाच्या आपणे मेळिल्ल्या खंयच्याय क्रिस्तांव व्यक्तीन कितेंय बेस ताणें वेंचला, कितेंय बरें काम तो करता, कितेंय पदवी ताका दिल्या, ती देवान दिल्या. आमच्या मारिफात कितेंच जायना, देवान दिला शिवाय. आनी सांव पावलोक हें कळीत आसलें, म्हाका देवान विंचला म्हणून. आनी मिसावाचो पयलो भाग तो जावन आसा, देव विंचता आनी दुसऱ्यान तो मिसावाक धाडटा. आनी मुखार तो म्हणटा, म्हाका देवान विंचला क्रिस्ताच्या हातेर जावन, पूण कोणा खातीर? जुदेव न्हय आशिल्ल्या लोकां खातीर, अन्य जातीच्या खातीर. हें जावन आसा पावलोचें मिसाव. देवान ताका विंचला जुदेव न्हय आशिल्ल्या लोकां खातीर शुभ वार्ता प्रकट करूंक. आपणा लोकां सांगाता काम करूंक न्ही. जायते फावटी आमच्या घरा, आमच्या गांवांत, आमच्या शेजारा, आमच्या जाती कातीच्या भाशेच्या लोकां सांगाता काम करूंक आमकां पुरा भोव संतोष भोगता वा इजी म्हणून भोगता. पूण मिसाव तें न्ही. मिसाव अनेक संस्कृतीच्या, अनेक जाती कातीच्या, अनेक भाशेच्या लोकां खातीर वावरचें. हें तितलें सुलभाचें काम न्ही. आनी जायतीं पंथ आव्हान आसात. आपणाचो गांव, आपणाचो दास, आपणाची संस्कृती सांडून एका मनशान भायर वचूंक जाय. जायते फावटी आपणाचो लोक आमकां जायते फावटी बरो लागता. आमची भास, आमचें खाण, आमची नेसाण, पूण अनेक लोकां सांगाता वावुरचें, अनेक लोकांक स्विकार करचें, तांकां क्रिस्ताची वळख दिवची, म्हजो भाव म्हजी भयण म्हणून वळखोवचें, तितलें सुलभाचें काम न्ही. आजुनी पवित्र सभा जायते फावटी जाती काती वयर, भाशेचे वयर, संस्कृतीचे वयर विविध फांटे वांटे आनी फांटे जाल्या. हें नीज मिसाव न्ही. देवान सांव पावलोक आपयलें आनी ताचें मिसाव जावन आसलें जुदेव न्हय आशिल्ल्या लोकां सांगाता वावुरचें. म्हज्या चलत्या जिवितांती हेर संस्कृतीचो, हेर भाशेचो, हेर गांवाचो व्यक्ती सांगाता साळावळ खंडीत आमकां एक ना एक रितीन आसतली. पूण कशें हांव तांकां पळयतां, कसलो म्हजो दृश्टीकोन, तांकां हांव बऱ्या मनान स्विकार करतांगी वा भेदभाव करतांगी.
तिसऱ्यानं सांपावूल म्हणटा ह्या म्हज्या मिसावांत जायतें बरेंपण हांवें केलां. जावंक पुरो हांव शुभ अर्थ प्रगट केल्या करण्यांनी, कुणांनी, विजमिताच्या बळांनी. पूण आखरेक तो सांगता हें सगळें हेर जाती खातीच्या लोकांक देवासशें हाडचें काम म्हज्या मुखांतर कोणें केलां म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन. पवित्र आत्मो म्हजे थंय ना तर म्हाका कितेंच करूंक जायना. कोणाकी बदलूंक जायना, कोणाकी भाग्यवंत करूंक जायना, कोणाचें मौन परिवर्तन करूंक जायना. देवाची कृपा भोव गरजेची. एका मनशाचें काळीज आनी आत्मो आमी आपड जैतर आमच्या कुटुंबांनी जायते फावटी आमच्या कुटुंबांनी आसले मनीस जावंक पुरो भुरगीं, आवय बापय, सुणू आनी कोण भाव भयणी बदलावण मनशाक हाडूंक साध्यच ना. देवान आनी पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन मात्र ती हाडूंक जाता. हाचो अर्थ आमी कळनासतना मागणें करीत जाय आनी मागण्यान आनी देवाच्या बळान आमी कितेंय करता थंय बदलावण येता. मनशाक व्हडली बदलावण हाडूंक जायना. आनी सांपावलो हें सत कळीत आसलें. हांवें सगळें केलें पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन तो म्हणटा. देखून हांवें इल्ली भाडां इवलें तो म्हणटा. कित्याक सोम्यान म्हाका एक हातेर जावन ताच्या मिसावांत विसला आनी ताच्या बळान हांव सगळें करतां, म्हज्या बळान न्ही. आनी आखरेक सांपावलोची ताणें सगळें करून हांवें म्हजें काम संपयलां तो म्हणून हाच्या पयल्या वचपान तो म्हणटा. पूण आनीक आखरेक ताची आशा जावन आसा येदोळू क्रिस्ताचें नांव खंय प्रगट जावना थंय सुवार्ता पासारी जाय म्हणून म्हजी आशा. येदोळू क्रिस्ताचें नांव खंय प्रगट जावना थंय वचून हांवें आनीकी म्हजी सुवार्ता पासार जाय म्हणून क्रिस्ताची सुवार्ता पासार जाय म्हणून म्हजी आशा म्हणून. सांपावलोक व्हरती आशा क्रिस्ताक पासारी जाय, क्रिस्ताची शुभ वार्ता हेरांक दी जाय म्हणून. हें मिसांव पावलोचें मात्र न्ही, म्हजें आनी तुजें. आमकां तसली आशा आसा गी. क्रिस्तांक हेरांक दी जाय तर क्रिस्त म्हजे थंय आसा जाय. पयलें म्हज्या जिविता भितर सुवार्ता हांवें पासारी जाय. म्हळ्यार जायते जागे म्हज्या कुडी भितर म्हज्या जिवितांत आसात आनी त्या जाग्यांक आजुनी क्रिस्ताचो उजवाड वा क्रिस्ताचें उतर वा क्रिस्त पावोवना. ते काळोखांत बरयल्ले सुवात वा मिसांवाची सुवार्त म्हणीत. पयलें थंय सोम्याचो संदेश पाव जाय. हे मिसांव भितर म्हज्या काळजांत म्हज्या जिवितांत कोणें करियेत, कोणेंय भायले मिशनरी येवन करूंक जायना. हांवें देवाच्या कृपेन मात्र करूंक शकता. पवित्र म्हणजे बळांत मात्र हें मिसांव हांवूच करूंक शकता. पयलें बदलावण म्हजें थंय हांवें हाडूंक जाय. केन्ना म्हज्या काळजांत बदलावण आसा. म्हज्या जिविताचे थोड्यो सुवात्यो देवाचें उतर पावोवना, थंय देवाचें उतर पावता. खंडीत हांवूय एक मिसांव वावुराडी जातलो. म्हजें जिवितच लोक पळोवन म्हजे तान देख घेतलो. मिसांव केवल उलोवचें मात्र न्ही,
जिवोवचेंय जावन आसा. आमी जिवीत क्रिस्ता केंद्रीत करत जिवीत आमी जियेतात जाल्यार खंडीत आमी मिशनरी. आयचो संवसार मौल्यांक खातीर, अर्थां खातीर आनी देखी खातीर भुकेला. आयच्या संवसारांत जायतें इन्फॉर्मेशन आसा, बट देर इज नो विटनेस. लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन, देर इज नो विटनेस. जायती माहिती साक्ष ना. पूण तूं तुज्या जिवितांत कसली ल्हान सकत जावंक पुरो, जावंक पुरो विधेयपूण, जावंक पुरो एक मोग, जावंक पुरो एक पेशन्स म्हणटा हांव, कसोली एक शेगुणांत आमी हेरांक देख जाता जाल्यार खंडीत लोक आमकां पळोवन विजमीत पावतलो आनी तांच्या जिविताकी थोडो संदेश ते काणी येतले आनी असलो शेगूण खंयच्यान आयिल्लो म्हणून खंडीत आमच्या कडेन ते इसारतले. अशें हांवय आनी तुवें आमच्या साद्या जिवितांत एक मिसांव वावरेडी जावंक अवकाश आसा. आनी हो अवकाश देवान जायते बोटी आमकां दिला. पावलूक मात्र ताणें आपोवना, म्हाकाय आपयलां, तुकाय आपयलां. आनी हो अवकाश बऱ्या रितीन उपयोग करूंक क्रिस्ताची कृपा आमी मागया. एक घडी आमी दोळे आमी धांपया. मोगळा बापा, तुवें तुज्या पुताक एक मिशनरी जावन ह्या संवसाराक धाडली. एकलोच तुजो पूत ह्या संवसाराक तुजो मोग ओवन आयलो. आनी बापाचो मोग कसलो म्हणून आमकां ताणें उतरान आनी करन्यान दाखयलो. आनी तशेंच ताचे मिसांव मुखार सरूंक ताणें 12 आपोसलांक सांपावलोक विंचलें. आनी आज पवित्र साब्या मुखांत्र तूं हेंच मिसांव आमकां दिवन आसाय. हर एकलो बावतिस्म घेतिल्लो व्यक्ती तुजा मोगाचो मनियारी जाता. आनी हो मोग हेरां थंय दाखोवंक, तुजे भोगसाण हेरांक दिवंक, तुजो सुवार्थ हेरांक, तुजी सुवार्थ हेरांक प्रकट करूंक आमकां जाय जाल्यार कृपा दी म्हणून आमी मागतांव. आमेन. भवन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनांत किर्तनगार देवान आपणाची सोडवण कळीत केल्ले खातीर ताका अर्गां दिता. देवान मनशाकुळाची सोडवण केल्या आनी ह्या सोडवणे खातीर ताका गितां गावंक, ताका दिन वाचोवंक, ताका अर्गां दिवंक आपोवणें दिता. देवाचो पूत जेजू आमकां ह्या संवसारी सोडवून दिवंक आयलो. ताच्या कुर्साच्या मरणा आनी जिवंतपणा मुखांत्र ताणें आमकां सोडवून दिल्या. तर आतां ताका ह्या वर्त्या देण्या खातीर अर्गां दिवया आनी किर्तनगारा सांगता आमी ताची स्तुती करया. श्लोक. सर्वेस्पोरान आपली सडवण जनांगा हुजीर उगडल्या. सर्वेस्पोरान आपली सडवण जनांगा हुजीर उगडल्या. सर्वेस्पोराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यान विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावल्यान जैत ताणें आपणायलां. सर्वेस्पोरान आपली सडवण जनांगा हुजीर उगडल्या. सर्वेस्पोरान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगा हुजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. सर्वेस्पोरान आपली सडवण जनांगा हुजीर उगडल्या. प्रितुमेर शेकान शेक आसलेल्या लोकांन आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर भू निवासियानो, सर्वेस्पोराक जय जय म्हणा, उल्हासान गितां गावून ताका हरसिया. सर्वेस्पोरान आपली सडवण जनांगा हुजीर उगडल्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. भवन आनी भयणीनो,
देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. तुमकां सुमेस्तांक एक बरो दीस मागतना आयचो नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब विजय डिकॉस्टा हांकां तुमचे नांवी हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर अरविंद तावरो कर्मिलेत, फादर जेराल्ड डिसूजा कर्मिलेत, रॉयस्टन मेंडोन्सा मीरा रोड मुंबई टाउन, जेनिफर डिसूजा लंडन टाउन, रेचल फर्नांडीस कुवेट टाउन. तुमकां जल्म दिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या सर्व त्या सवांचेर मागता. त्या सांगता देवदीन जुलियाना मोंतेरो कोक्कडा मंगळूर टाउन हिका सर्वीस पोर देव सासणीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तर फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.